आराधना स्वाधी sacramenta आराधना स्वाधी sacramenta भक्ति मोना कलजा कलसा करता हूँ तू करमा भक्ति मोना कलजा कलसा करता हूँ तू करमा करता हूँ तू करमा जीविताचो मुंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जीविताचो मुंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो मोगाळ भवन आनी भयणीनो जिविताचो उंडो सोमी जेजू ख्रिस्त आमचे मुखार ह्या भोव पवित्र सक्रमेंटांत कोरोस आजार आसा जो हांव सोवांजेल अध्याय 6 वाक्या 50 आनी 1 म्हणटा हांव तो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो वो उंडो खाता तो ससनाक जी येतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो मुजेंच मांस मोगाचेनो तस्सो जेसू आपणाचे मांस आमचे खातीर कुर्साचेर वारयलोलो बेसांग गेल्लो जिविताचो उंडो जावन ह्या भोव पवित्र सक्रमेंटांत कोरोस हजर आसा आमच्या दोळ्यांक उंडो मात्र दिसता मोगाचेनो पूण तो जेसू सोमी जेजू ख्रिस्त जिवंत जेजू जावन आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमकां आत्मीक ग्रास दिवचो आमच्या जिविताक सोलोवन वचचो आमकां सांगात दिवचो मोगाळ भवन आनी भयणीनो हर एक फावटी आमी बगचो आमचो सोमी आमचे मोगार आसा आमचे जिवीत सोलोवन वचचो धनी आमचे मोगार आसा त्या सोमया मुखार आमी आसा तर त्या सोमयाक जिविताच्या उंड्याक आमी वळखून घेवया मोगाचेनो भावार्थान आमी वळखून घेवंक जाय केवळ हांगासर येवन दिंबयेर पडून वा बसल्या पावना भावार्थान त्या जेजूक म्हणा जे जेजू ह्या जिविताच्या उंड्या तूं ह्या उंड्या रुपार कोरोस हजर आसाय हांव फाती येता वळखून घेता म्हणून त्या जेजूक आमी सांगया आनी त्या जेजूक आमी आराधन करया नामान करया आमकांच त्या जेजूक आमी समर्पण करया मोगाचेनो जीविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जीविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता हर एक दिसा बगूंक तुका आमी अत्रिकता हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रिकता आराधना स्वाधी sacramenta भक्ति मोना कलजा कलसा करता तू कनमा करता तू कनमा मोगाळ भवन आनी भयणीनो जेजू संवसाराचो करो उजवाड ह्या संवसाराक उजवाड दिवच्याक देव मनीस जाल्लो मोगाचेनो तेगून जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 8 वाक्य 12 जेजू म्हणटा हांव तो संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांद सोलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिविताचो उजवाड आसतलो
हो उसवाड आमच्या जिविताक उसवाड दिवच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमचे हर एकल्याचें जिवीत ताच्या प्रकाशान भरच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो आमच्या जिवितांतले काळोख आमच्या जिवितांतले दुख आमच्या जिवितांतले पिडाशिडा आमच्या जिवितांतले समस्ये आमच्या जिवितांतले उणेपण आमच्या जिविताचे अस्कतकाय हे सगळे पयस करून शांती समाधान दिवच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो जिविताचो उंडो आमच्या मदें आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो आनी यस जेजूक मेळोंक यस जेजूक भेट करूंक यस जेजूचो अनुभव जोडूंक आनी त्याच जेजून दिवची ती शांती अनुभव करच्या खातीर ह्या देवा मंदिरांत ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी आसा आनी वस्तू संवसाराचो उजवाड म्हणलें आमी वळखून घेवया आनी त्या जेजू लागीं आमी मागया म्हजें जिवीत तुज्या उजवाडान भर म्हज्या जिविताचो काळोख पयस कर म्हज्या जिविताक बेसांवान दी म्हज्या जिविताक बरेंपण दी म्हजें जिवीत परजळाय तुज्या उजवाडान म्हजें जिवीत भर म्हणून ह्या संवसाराच्या उजवाड जावन आसच्या सोम्या कडेन त्या जेजू कडेन आमी मागता आसतना आमचें जिवीत त्या जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण करतना त्या जेजूक आमी आराधन करया त्या जेजूक आमी नामान करया तुमचो ह्या संवसाराचो खरो उजवाड म्हणलें जेजूक आमी वळखून घेवया मोगाचें संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पाकोवचो संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पाकोवचो तुका मेळूंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां तुका मेळूंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतां हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतां आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता भक्ती मोना कलच्या खालसा करता तुका नामा करता तुका नामा मोगाळ भवन आनी भयणीनो जेजू जावन आसा बरो गवळी जुआंवचो वांजेल अध्याय 10 वाक्या 13 जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता आमकां जिवी दिवच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो मोगाळ भवन आनी भयणीनो तसो सोमी जेजू क्रिस्त बरो गवळी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच आदार आसा ताची जिवी दिवची जर ह्या साक्रामेंतांत वालता मोगाचें आमच्या हर एकल्याच्या जिविताक आमच्या हर एकल्याच्या कुडीक वालता ह्या कुडींत कितेंय उणेपण आसा कितेंय पिडाशीड आसा कितेंय बेजाराय दूख आसा कितेंय समस्या आसा जाल्यार हे सगळे त्या जर वालता आसतना गुण जाता मोगाचें नापायस जाता पयस जाता आमच्या जिवितांत बरेपण जाता मोगाळ भवन आनी भयणीनो आनी असल्या जिवी दिवच्या जेजूक आमी आशेतां ह्या जेजू सांगाता रावोंक आमी आशेतां मोगाळ भवन आनी भयणीनो जुआंवचो वांजेल अध्याय 4 आमी वाचलो जाल्यार समार्यगर स्त्री त्या बाय लागीं उदक ओडूंक आयिल्ल्या वेळार जेजू आनी तिच्या मदें जाल्लें संभाशण आनी निमाणी ती म्हणटा सैबा दी म्हाका हें उदक तवळ म्हाका ताण लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडचें ना सैबा दी म्हाका हें उदक तर ह्या जेजू कडेन जिवी दिवचें उदक दी जिवी दिवची जर म्हज्या जिवितांत वाळय कित्याक तो बरो गवळी हांव तुजी शेळी जावन आसा ह्या शेळयेचें पोस कर ह्या शेळयेचें जिवीत सोलोन व्हर म्हणून ह्या जेजू कडेन सोम्या कडेन आमी मागया मोगाळ भवन आनी भयणीनो बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिवीत सरी आमकां पावोवचो बरो गवळी सोम्या तूं
आमकां जीव दिवचो जिवितासरी आमकां पावोवचो तुजें जिवीत शेता आत्मिकाणाक लालयता तुजें जिवीत शेता आत्मिकाणाक लालयता हर एक दिसास तुजे संगी सोलो आशेता हर एक दिसा तुजे संगी सोलो काशेता आराधा आराधा स्वाधीन सक्रामेंता भक्ती मोना कलजा कलसा करता तुका नामा करता तुका नामा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah, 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 praise, we thank you. We love you, Jesus. We thank you, we praise you. We worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सगळं आम्ही बसया मगाच्यान एक घडी या बहु पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजूचेर आमची नदर दवरया मगाच्यान हेणे तेणे खंय पळोवचें नाका ओंड्या रुपार आमचो समी खरोच आजार आसा जिवो देव हांगासर आसा बावार्थाच्या दोळ्यान एक घडी ताका आमी पळोवया मोगाच्यान ताजें रूपणें आमी बगया ह्या साक्रामेंतान मोगाच्यान खरोच जिवो हांगासर आजार आसा म्हजो आनी तुजो सोमी मोगाळ भवन आनी भयणीनो म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यागे पळयता आमकां हर एकल्यागे वळखता आमचो हर एकल्याचो मोग करता मोगाचें न्हू म्हज्या आनी तुज्या जिविता विशयांत हर एक संगती ताका कळीत आसात म्हजो आनी तुजो ताका मस्त हुस्को आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो हर एक घडी तो म्हज्या आनी तुजे विशयान चिंता म्हज्या आनी तुजें बरेंपण आशेता म्हाका आनी तुका सांबाळूंक म्हज्या आनी तुजें जिवीत चलोवन व्हरूंक तो आशेता मोगाचें न्हू तस्सो सोमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा भावार्थाच्या दोळ्यांनी एक घडी ताका पळोवया काळजान तावन एक घडी भर आमी अनुभव करया मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमच्या काळजान तावन ताका अनुभव करया आमचें जिवीत ह्या घडये ताका आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू ह्या समयांत इतलो मोग करचो ह्या संवसारांत तुका कोणी दुसरो मेळचो ना मोगाचें न्हू खंयसरी मेळचो ना सोमी तुजो आनी म्हजो मस्त आनी मस्त मोग करता म्हजो आनी तुजो ताका हुस्को आसा मोगाळ भवा भयणी कितलेय तुका कश्ट दूख आसूंक बरो कसलीय पिडा शिडा तुजें तें आसूंक बरो व्हरतें पर्वता बरी समस्या तुजे मुखार आसूंक बरो मोगाच्या भावा भयणी पूण एक उडास धर हो सोमी तुजो मोग करता हो सोमी तुका बिलकुल सांडून घालिना तुज्या काळजा मनांतली बोगना तो समजता निरंतर ताचो सांगात आदार म्हाका तुका दिता मोगाळ भवन आनी भयणीनो ते जेजूक आमची काळजा मनां समर्पण करया काळजा मनांत हांव ताका आमी आराधन करया स्तुती करया
आणि आमचो देव केदो व्हरतो देव, कितलो बळवंत देव, कितलो महान देव हे आमी वळखून घेवया. मोगाल भवन आनी भयणीनो, आनी त्या जेजूक नामान करया, आराधन करया, स्तुती आमी गावया. Kiedy warto Dew amso, kiedy warto Dew amso, kiedy warto Dew amso, kiedy warto Dew amso. अनबुडवे नामान करतात सर्ग संसार वाकणतात केदो warto Dew amso. अनबुडवे नामान करतात सर्ग संसार वाकणतात केदो warto Dew amso. केदो warto Dew amso, केदो warto Dew amso, केदो warto Dew amso, केदो warto Dew amso. अनबुडवे नामान करतात सर्ग संसार वाकणतात केदो warto Dew amso. अनबुडवे नामान करतात सर्ग संसार वाकणतात केदो warto Dew amso. केदो warto Dew amso, केदो warto Dew amso. Thank you, Lord Jesus. केदो warto Dew You are great, my Lord. Taka You are wonderful, my man Lord. amso. I adore you, Kedo Lord. warto Dew I surrender amso. myself. Kedo Lord, you are warto wonderful. Dew You are mighty amso. God. You are a Kedo living God. warto Dew You are with me. amso. You are leading my Taka life, Lord. warto man Thank you, Lord. amso. Praise you, Lord. Ya deva erga Thank you, Lord Jesus. Thank Ya you deva for your mighty works in my life. Ya deva warto Dew ci sumya. stuti karya. माझे जीवित सोलन वर्ष Kedo warto Dew तो वर्तो तो बळवंत Ya deva erga देव्या Ya deva महिमा दिव्या स्तुति Ya deva ci stuti karya. Kedo warto Dew amso. Amin gavya alleluia. Amin gavya alleluia. Amin gavya alleluia. Amin gavya alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia. हालेलुया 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 मोगळा जेसू या पवित्र सक्रमेंटात खरोखरच हजर असाय तू आमचो वर्तो देव म्हणून आम्ही ओळखून घेता तुका आमच्या खालचं म्हणता आराधन करता नमन करता स्तुती करता तुम्ही आमचे जो हांगासर आसल्या विविध माध्यम आमारी पाद गावांत पर गावांत हावन या आराधना वाटेर जावच्या हरी एक पावना ताच्या हरी एकल्याचे कुटुंब ताच्या हरी एकल्याचो वावर ताच्या हरी एकल्याचे घर ताच्या हरी एकल्याचे शेताबाटा ताच्या हरी एकल्याचो जागो आनी कशा हरी एक चाटवाडीक तुझ्या पायांताळे या घडये समर्पण करता स्वामी आंजेचो या आराधना वेळा या सकट भावनाकडे मागता असताना स्वामी आंजेचो तुझे निरंतर आशीर्वाद गुरुपादांचेर वाळय स्वामी आंजेचो तुझ्या बेसावानी बस स्वामिया बरे बंदांका दी स्वामिया ताचे जीवित तो सोलन वर स्वामिया बोळ भलायकी तांका दी स्वामिया ताचे बातका बगोस स्वामिया ताचे जीवित सोलन वर स्वामिया सकट बांदपाजांतल्या सुटका तांका दी स्वामिया पिडे शिडेंतले तांका सुटका दी स्वामिया आनी तांच्या बग लेख तो राव स्वामिया तो आमचो बळवंत देव तो आमचो वर्तो देव तो आमचो महिमेन भरलेलो देव म्हणलें आमी वळखून घेता सदांच मान महिमा आराधन फोव जाल्लो म्हणलें आमी वळखून घेता आनी त्या देखून ह्या खाल घडये खाल जमानांत आमी तुका स्तुती करता आराधन करता जय जय म्हणटा महिमा तुका दिता स्वामी जेजो आमकां तूं तुज्या पांयांत आमी समर्पण करता तुका जावं मान महिमा होगळाप सदां सर्वदा आमेन
Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाल भवन आणि बहिणीनो सिराकाचो पुस्तक अध्याय 15 वाक्या 18 अशें म्हणटा सर्वेस्पराची जाणवाई बोवोड तो पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात मनशाची अरियेक करणी तो जाणा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. सर्वेस्पराची जाणवाई बोवोड पदवेन बळवंत सगळें पळयता त्या देखून आमचो देव हर एका सुवातेचेर पळयता हर एक संगती पळयता आनी आमकां हर एक लागीं पळयता समाजाच्या त्या देखून आमी हर एकली ताच्या सावळे खाल आसांव ताच्या पदवे खाल आसांव ताच्या बळवंत आश्रया खाल आमी आसांव मोगाल भवन आनी भयणीनो त्या देखून आमकां कितेंच बेबिरान ना मोगाचें न्हू त्या देखून हांवें मस्त बडी म्हणजे कोणूय आमकां कितेंय करूंक प्रयत्न बरो करूंक बरो वा कसलीय वायट सगत आमकां धाडूंक बरो मोगाचें न्हू पूण आमकां बाधा करिना कित्याक सर्वेस्वर म्हाका आनी तुमकां आमकां हर एक लागीं पळयत आसा आमी ताचेर पातयेनी दवरूंक जाय आमी ताचेर विश्वास दवरूंक जाय मोगाल भवन आनी भयणीनो त्या देखून म्हणटा ताची भिरांत धरतल्याक ताचे भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात मनशाची हर एक करणी तो जाणा आसा त्या देखून म्हज्या आनी तुजे विशांत हर एक संगती कळीत आसो सोमी आमच्या मुखार आसा मोगाल भवन आनी भयणीनो त्या देखून आमी मस्त बडी आयकोवचें कीर्तन 139 वाक्य 1 ते 5 कितें म्हणटा सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उरतां तें तूं जाणाय पयस तावन म्हजी चिंतनां तुका कळीत आसात हांव चलतांगी आड पडटां तें तूं जाणाय सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात म्हजे जिबेर उतार आजून ना तरी तूं सर्वेस्परा तें सारकें जाणाय फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय पळय कितलीं सोबीत उतरां आमकां बुजावण दिवची आमकां धैर्य दिवची उतरां मोगाचें न्हू कित्याक ह्या संवसारांत जी येताना हर एक दीस एक न्ही आनी एक आमच्या जिवितान घडटा मोगाचें न्हू आमी चिंतल्या बरें आमचें जिवीत वचना मोगाल भवन आनी भयणीनो थोडी बडी कश्ट पिडा शिडा समस्या उदेंक पुरो आमच्या जिवितांत पूण एक आमी उडास दवरूंक जाय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो फाटल्यान आनी मुखल्यान म्हाका तो वेडो घालनासा ताचो हात म्हजेर ताणें दवरला मोगाचें न्हू तें किर्तनकार म्हणटा म्हजी चिंतनां तुका कळीत आसात म्हजी चिंतनां तुका कळीत आसात म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात हांवें चिंतचें ताका कळीत आसा हांव कितें करचें ताका कळीत आसा आनी ताचे चड म्हज्या जिबेर उतार येवच्या पयलीं हांव कितें उतार उलयतां तें उतार ताका कळीत आसा तर मोगाचें न्हू ताच्या वेळ ताका कळीत नासतना आमी कितें करूंक साध्य आसा गे हर एक संगती म्हज्या आनी तुज्या जिविता विशांत जाणा आसो सोमी आमच्या मुखार आसा मोगाचें न्हू तें लागून आमी जेरमाया प्रवादी अध्याय 29 वाक्य 11 ओय तुमचे बसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा तुमच्या हिता पासत न्ही तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो बरोवशान बरलोलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो कित्याक म्हजे आनी तुजे विशांत हर एक संगती कळीत आसात परोवपाक शिगरे बाबा अगस्टीन वल्लोरनाचे रितीर जाल्लेल्या वेळार पाद्रवान सांगली एक उतार खाजारी जोड्यांक तो कितें म्हणालो ह्या दादल्याक ह्या स्त्रियेक तुमचे खातीर रजल्लें ससनाच्या ससना आदीं ह्यो संवसार रसच्या पयलें तें चिंता तुज्या विशान आनी तुज्या पत्नी विशान तुज्या विशान आनी तुज्या दादल्या विशान देवाच्या मनांत आसलें देवा थंय आसलें ससनाचें तें योजन देवान रोपीत केल्लें त्या लागून हर एक संगती आनी तो देव आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एक योजन आसा मोगाचें न्हू आमच्या हिता पासत न्हय आमच्या केस्ते पासत बरोवशान बरलोलो फुडार आमकां दिवचे खातीर थोडे दिसा आदीं एक तर आवय एका तरणाट्याचे थोड्या तेंपा पयलीं तरणाटो आयिल्लो बैल्या गांवाक वचूंक एग्जाम बरोवन आसलो कितले पटी बरयले हर एक पटी तांणी चिंतले मार्क्स मेळनात आनी त्या देखून ताका वचूंक जावना मस्त मस्त ट्राय केलें हांवें निमाणें आवय कडेन सांगलें जावंक पुरो ताका देवाचें योजन तें न्ही ताणें त्या परगांवाक वेचें त्या गांवाक वेचें देवाचें योजन ताच्या जिवितांत तें न्ही जावंक पुरो
ताच्या जिवितांत कितेंय देवाची मांडावळ देवाचे योजन दुसरे आसा आनी त्या देखून ताणें आनी तुवें मागोवंक जाय देवा तुजें योजन कितें तुजें मांडावळ कितें ह्या भुरग्याच्या जिवितांत तें दाखय तें उगडापें कर म्हूण मागोवंक जाय म्हूण ताका हांवें सांगलें आनी तूं माग देव ती वाट दाखयतलो ती वाट उक्तें करतलो त्या देखून देवा कडेन आमी मागोवंक जाय कित्याक पर गांवांक वेचें तुज्या पुताची आशा जावंक पुरो तुजी आशा जावंक पुरो त्या देखून ती देवाचें योजन देवाची मांडावळ न्ही जावंक पुरो तशेंच काल न्ही पर आनी एक तरणाटो आयलो आयर्लंडाक वचोंक मस्त ट्राय केलें पूण जावना दुबयंत आसलो काम सोडून आयलो आयर्लंडाक आनी तो म्हणलो फादर म्हाका म्हज्या भुरग्यापणांत एक आशा आसली आयर्लंडाक वचाचें म्हणून पूण हांवें मस्त ट्राय केलें 2-3 फावटी ट्राय केलें पूण फेल जालें कांय जावना आतां परत दुबयक बायसान गेलो पोर सांगतना म्हाका बगलें देवाचें योजन न्ही ताचें योजन जावंक बरो आपणें आयर्लंडाक वचाचें अशें काम करीचें जोडीचें पूण देवाचें योजन देवाची मांडावळ ती न्ही जावंक बरो मोगाचें न्हू त्या देखून आमी थोडे फावटी देवा कडेन ताचें योजन कितें ताची मांडावळ कितें आमी विचारचें आनी तें समजून घेवचें आमच्या जिवितांत गरजेचें मोगाचें न्हू तें केलें जाल्यार मात्र आमचें जिवीत बरें जाता हें आमी समजूंक जाय त्या देखून किर्तन 68 वाक्य 19 तावन 20 म्हणटा सदैव जावं सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो ववयता देव आमचो सोडवंदार आमचो देव थारान असो देव सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता त्या देखून आमचो देव तो बळवंत देव आमचो देव थारान असो देव थारान दिवचो देव आमचो देव सोडवून दिवचो देव आमचो देव आमचे वोजे ववंसो देव जावन आसा मोगाचें न्हू एक घडी दोनी हात आमच्या हृदयाचे दवरया ही उतरां आमी सांगता म्हणया सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो ववयता आमचो भार तो ववयता देव आमचो सोडवंदार देव आमचो सोडवणदार आमचो देव थारान असो देव आमचो देव तारण असो देव सर्वेस्पर देव आमकां सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता मरणांतले निवारता मग परत आमकांच त्या सुमयाच्या पांयदाळ आमी समर्पण करया ताच्या योजनाक ताच्या मांडावळीक आमी समर्पण करया आमचे सगळे वजे कश्ट आमची चिन्नां आमची योजना आमची आशा सगळे ताच्या पांयदाळ आमी समर्पण करया आनी मुनिया मोगाचें न्हू सदैव जावं सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो ववयता आमचो भार तो ववयता देव आमचो सोडवंदार देव आमचो सोडवणदार आमचो देव थारान असो देव आमचो देव तारण असो देव सर्वेस्पर देव आमकां सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता मरणांतले निवारता मरणांतली निवारता मरणांतले निवारता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तर आमी उबे रावया आनी त्या देवाक हरसून आमी एक गीत गावया आनी म्हणया तुमचो आमचो आसरो आनी तुमचो आमचें सर्वस्व आमी कितेंच न्हय म्हणलें त्या सोमयाक आमी सांगून आमचें जिवीत समर्पण करून हें गीत आमी गावया मोगाचें तुमु पाणसंको 22 तुमु सो आसरो तुमु सोरा कोंदा तुमु सो मोवर तुमु सो थे तुमो सो आसरो तुमो सोरा कोंदा तुमो सो मोगाळी तुमो सो देव सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिविता तुझे रुपोळे सोता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिविता
तुझे रूप ओळख स्वतः सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हांगा वासा सांगा मोगाळ भावानं आणि बहिणीनं अंगा सावून सांगा हांगा तुमची योजना ताका समर्पण करा. आमची चिन्ह आमची योजना सोम्याची चिन्ह जायचे सोम्याची योजना जायचे धवळ मात्र आमका आशीर्वाद आवडतात धवळ मात्र आमका बरेपण लाता सांग मगाच्या बाबा बहिणी सांग हांगा वासा हांगा वासा जेजू हांगा वासा जेजू हांगा वासा जेजू हांगा वासा तू मोसो गोडी तो मोसो बोसोंगा तो मोची गुपी सुवा तो मोसो थे तो मोसो गोडी तो मोसो बोसोंगा तो मोची गुपी सुवा तो मोसो थे सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिविता तुझे रूप ओळख स्वतः सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हांगा वासा हांगा वासा सांगा मोगाळ भावानं आणि बहिणीनं अंगा सावून सांगा तो बरो गोळी आमचो बुजोंदार तरी तुमचे दुःख कष्ट बेजाराय तुमचे समस्या ताका सांगा त्याच्या पायांना समर्पण करा सगळे तुमचे दुःख बेजाराय ताका सांग हे सगळे घेऊन अंगा असा सोमी अंगा असा तुझ्या पायांचा जेजू हांगा वासा जेजू हांगा वासा तू मोसो सोडवंदा तू मोसो शिकोंदा तू मोची गटा तू मोसो थे तू मोसो सोडवंदा तो मोसो शिकोंदा तो मोची गटा तो मोसो थे सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिविता तुझे रूप ओळख स्वतः सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हांगा वासा हांगा वासा जेजू सांगा अंगा वासा सांगा आमचे उणे मन असतात गाय जेजू तुम्ही कमी सांग्या हांगा सगळे घेऊन अंगा असा सोमी अंगा जेजू म्हाका सोडका सोडवून दिवचो तुमचो सोडवून दार म्हणले आम्ही ओळखून घेवया मगाच्या बाबा बहिणी सांग जेजू सांग तुझ्या उण्यापणाची बातकाची दुःख जाताना सोमीची कृपा वागता सांग अंगा असा म्हणून आवाज जो असा त्याप्रमाणे अवंग असा सोमिया अवंग असा तुझ्या मुखार असा सोमिया हांगा वासा हांगा वासा
Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 touch, Lord Jesus. Bless each and every one of us, Lord Jesus. Hallelujah. Heal us, Lord Jesus. May your mighty power flow into us, Lord Jesus. Touch, Jesus. Nothing is impossible to you, Jesus. Hallelujah. I trust in you, Lord Jesus. I trust in you, Lord Jesus. I surrender myself. I surrender these brothers and sisters in your hands, Lord Jesus. Nothing is impossible. Somya Jesus asadyamulne kancheyina. Hariyaksantruga sadya. Everything is possible to you, Lord Jesus. I believe that, Lord Jesus. I trust, Lord Jesus. हम समर्पण करना या सचखंड भावना तुझे महिमा दाके तुझे पदवी दाके समिया तुझे कृपा वाले समिया तुझे बरेपण वालों दी समिया आप और जेसो आप और समिया हर एक लेके आप और समिया तुझे बेसावानी बहुत तुझे कृपे बेसावानी नेटे ही समिया आप और समिया पीड़ा शिड़ा गुण कर समिया विविध बात पदार्थ सुनता दी समिया touch them Lord Jesus bless them Lord Jesus anoint them Lord Jesus hallelujah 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 praise the Lord Praise the Lord. praise the Lord Praise the Lord. praise the Lord Praise the Lord. hallelujah Hallelujah. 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 सकडमी बशा मगाचनो कोंगणेंत एक सांगणी आसा मस्त बरी आमी आयकल्ली मारलो मार जाल्यार विसरोव येत उलयलें उतार विसरोंक जायना मारलो मार जाल्यार विसरोव येत उलयलें उतार विसरोंक जायना कित्याक आमी मनशां इमोशनल वा बोगणांची मनशां केन्ना आमच्या बोगणांक मार पडटा केन्ना आमच्या बोगणांक दुखता थवळो ते गायी आमचे भितर उरतात मोगाचें आनी ते विसरोंक मस्त बडी कस्ट त्या देखून आमी मस्त बडी आयकलां काजरी जिवितान कुटुंबा जिवितान मस्त बडी स्त्रियो म्हणटात फादर ताणें केल्लें कितेंय हांव बक्षितां ताणें मारलें जाल्यार हांव बक्षितां पूण ताणें म्हणलीं तीं उतरां म्हजेर विसरोंक जायना फादर ताणें सांगलीं उतरां म्हाका सांडूंक जायना सोडूंक जायना फादर तशेंच दादले म्हणटात फादर थोडे बडी ती उलयता कठीण उतरां फादर ती दुखतात ती दुखची उतरां उलयता फादर ती इणसूची उतरां उलयता ती सोडूंक जायना फादर सासू मायन सुणेक म्हणचे उतरां उलोवची थोडे बडे उतरां सुणेन सासू मायक उलोवचे उतरां त्या लागून खंयचेय बक्षितां कितेंय बक्षितां पूण ती मात्र बक्षूंक जायना ती मात्र विसरोंक जायना ती मात्र सोडूंक जायना थोडे दिसा आदीं एक तरणाटो म्हजे लागीं आयिल्लो उलयतना ताका बापायचेर मस्त राग व्हडलो मस्त शिकल्लो एका व्हडल्या कॉलेजींत प्रोफेसर जावन आसलो सेवा दिल्लो व्हडलो पूण आपणाच्या पुता लागीं उलयतना कशें मोगान उलयचें बरेपणान उलयचें कळीत ना ताजी सुखी म्हणना कित्याक ताणें वाडले रीत ताणें जियेली रीत तशें जावंक बरो आनी त्या लागून हर एक फावटी ह्या पुता कडेन उलयतना जोर करून उलोवचें देगणें घालून उलोवचें हिंसून उलोवचें आनी त्या देखून तो म्हणटा फादर बक्षी येत बक्षी पूण तें वचना त्या पप्पा कडेन उलोवंक जायना ताजे कडेन लागीं येवंक जायना हांव कश्टातां मस्त बडी ताका बक्षिलां हांवें पूण तें विसरोंक जायना असलीं बोगणां ताची मोगाचें न्हू आनी एक थोडे दिसा आदीं आनी एक बेंगलोर तावन आयिल्ले चली एक तरणाटे चली हांगासर आयिल्ले आनी ते म्हणटालें बापाय खातीर सक्कड केलें फादर हर एक संगती गेलें ताका थंय आपोवन व्हेलें आमी आसल्या कडेन ताका तें काडून दिलें हें काडून दिलें ताजे बरोबर हांगा पयलें हांगा हर एक फावटी ताका कितलें केल्यार ताका पावना तो बापूय म्हणूंकूच आतां म्हाका मोहन येना फादर आनी कशें ताचें सांगात जियोचें कशें ताचें सांगात जियोचें ताणें मम्मीक चलयली रीत मम्मीक उलयली उतरां ताणें हें पुरो म्हज्या काळजा मनांत आसा कशें तें विसरोवचें कशें तें सोडचें फादर त्या लागून मोगाचें न्हू केन्ना आमच्या बोगणांक मार पडटा ती गडिता विसरोंक तितल्या चलिसान बगसूंक बरो पूण तें मती पाटाळालें वसोंक मस्त कश्ट मस्त दीस लागतात मोगाल भवन आनी भयणीनो जेजून दिल्लो उपादेश जिवेशी मारी नाका जिवेशी मारी नाका आनी मस्त बडी आमी म्हणटा हांवें कोणाय की जिवेशी मारूना हांवें कोणाय की जिवेशी मारूना जावंक बरो मोगाचें न्हू म्हज्या हातांत सुरी काडून हांवें जिवेशी मारूना वा गुळो घालून लागाड काडूना पूण मस्त बडी आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाल्यार आमच्या उतरांनी आमी कितल्या जाणांक जिवेशी मारूंक ना
कितल्या जाणांचे नांव पाड करूंक ना, कितल्या जाणांचे मर्याद काडूं ना, कितल्या जाणांक ताजे जिवितांत सकयल घालूं ना, ताजे जिवितांत कीळ चिंतोंक आमी कारण जावं ना, ताजे जिवीत वॉकडावन काडून घेवंक आमी कारण जावं ना. मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, तेगून जेजू एक मेट मुखार वेता, जेजू एक मेट मुखार वेता. हाच्या वांजेलान आनी म्हणटा जिवेशी मारी नाका, तितले मात्र न्ही, जर तर तुज्या बाबाक आरे पेद्दा म्हणटाय जाल्यार सानेद्रीन सभे मुखार तुवें उबो करीजे. जर तर तुज्या बाबाक आरे पिशा म्हणटाय येमकोणाच्या उज्यांत तुका लासा जाय. पण जेजून सांगले उतरां आरे पेद्दा, ती दुखची उतरां म्हणटाय जाल्यार तुवें त्या सानेद्रीन सभे मुखार तुवें लेख दिवंक आसा. जर तर तुज्या बाबाक आरे पिशा म्हणटाय येमकोणाच्या उज्यांत लासा जाय, येमकोणाच्या उज्यांत तुवें लासा जाय. पळया जेजून म्हणलें उतरां. आनी तेदून जेजू म्हणटा तुमचे उलोवणे वय वा न्हय, ताजे वर्तें कितेंय ना, ताजे चड तुमचें उलोवणें जावं नजो, तितलें मात्र तुमचें उलोवणें जाय जाय. तेदून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, मस्त बडी आमचे संबंद पाड जावचे, जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत, जावंक तर आमच्या शेजारा, जावंक पुरो आमच्या बोवारी, आमचे संबंद पाड जावचे ह्या उतरांक लागून. मोगाचे न्हू, आमी उलोवच्या त्या उतरांक लागून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, थिंक बिफोर यू स्पीक. पूण मस्त बडी आमी कालेंगाचे आमी उलोवचें मागीर चिंतचें, अय्यो हांवें तशें म्हणून जाल्लें, अशें म्हणून जालां, पूण तें काडूंक जायना. तेदून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, मुन्य पुस्तक अध्याय 18 वाक्य 21 म्हणटा मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात, ती मोगान वापरतात ती तसे फळ खावंक पावतात. आतां मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा. तुज्या उतरांनी मरणी आसा, तुज्या उतरांत जिवीती आसा, आनी ती मोगान वापरतात तसो फळ खावंक पावतात. जर तर जिवितीचे उतरां उलयताय, बरीं उतरां उलयताय, तसो फळ तुका मेळटा म्हणलें तें मुन्य पुस्तक आमकां समजोवंक प्रयत्न करता. तशेंच मुन्य पुस्तक अध्याय 12 वाक्य 18 म्हणटा चिंती नासतना उलयलीं उतरां तालवारी बरी गायी करतात, पूण बुद्धवंत मनशांची जीब गायी बरें करतात. पळया, चिंती नासतना उलयलीं उतरां तालवारी बरी गायी करतात, पूण बुद्धवंत मनशाची जीब गायी बरें करतात. तारीकून आमकां चिंती नासतना उलोवंक न्ही, चिंतून उलोवंक, आनी आमी बुद्धवंत व्यक्ती जावन आमचे जिबेंतावन बरीं उतरां वळोवन हेरांचे जिविताचे गायी थांबयतात आसलीं उतरां जायचें. हेरांक बुजवण दितात आसलीं, हेरांक धैर्य दितात आसलीं, हेरांक उत्तेजन दितात आसलीं, हेरांचें जिवीत बांदून हाडटात आसलीं उतरां आमचे जिबेंतावन वाळोवंक जाय. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, हें आमचें हर एकल्याचें जिवीत जाय जाय. तातूंत सांबावलो कोलसेकरां बरोवन अध्याय 4 वाक्य 6 म्हणटा तुमचें उलोवणें मीठ घालून रूस दिल्ल्या बरी नाजूक जावं, विसारतेल्या हर एकल्याक फावो ती जाप दिवंक तुमकां कळीत आसूं. तुमचें उलोवणें मीठ घालून रूस दिल्ल्या बरी नाजूक जावं, विसारतेल्या हर एकल्याक फावो ती जाप दिवंक तुमकां कळीत आसूं. पळया, एक मीठ रूस दिता. तेदून आमची जीब हेरांक रूस दितात आसली, हेरांक बरें करतात आसलीं. तेदून आमची उतरां नाजूक उतरां, बरीं उतरां आमच्या तोंडान जावन भायर जाय म्हणलें पवित्र पुस्तकांतलीं जायतीं सन्निवेशां आमकां समजोवंक प्रयत्न करता. मोगाचें न्हू, आमी चिंतून उलोवंक जाय, आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक आमी जाय. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जाकोबाचो पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 10 आनी 11 म्हणटा त्याच तोंडान जावन भायर सरता आशिर्वाद आनी सांगातात शिराप. म्हज्या भाव भयणीनो, अशें जावचें सामान्य. जरीच्या एकाच तोंडांतल्यान गोड आनी कोडू उदक वळतावे, जरीच्या एकच तोंडांतल्यान गोड आनी कोडू उदक वळतावे. एकच गोड उदक वळायचें, नाजाल्यार कोडू उदक वळायचें. दोनी उदकां वळोवंक साध्य ना म्हणटा. तारीकून आमच्याय तोंडांत धांवन बरीं उतरां वळोवंक जाय. तारीकून आमच्या तोंडांत धांवन आशिर्वाद वळोवंक जाय, शिराप न्ही. आमकां कोणीय दुखोवंक बरो, वायट करूंक बरो, अन्याय करूंक बरो, आमी शिराप घालचो न्ही, शिराप दिवचो न्ही. आशिर्वादाची उतरां
आमच्या तोंडान जावन वाळोवंक जाय आशिर्वाद आमी दिवंक जाय मोगाल भवन आनी भयणीनो कीर्तन 41 कीर्तन 141 वाक्य 3 म्हणटा सर्वेस्वरा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक परिकाराक दवर सर्वेस्वरा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक परिकाराक दवर म्हळ्यार हांवें उलोवतना खडीवान घालूंक नियंत्रण करूंक म्हाका एक दुताक दवर म्हणली सोबीत उतरां एक घडी सक्कणां दोळे धांबया मोगाच्यान परत आमचे दोनी हात आमच्या अर्द्याचेर आमी दवरया ह्या संवसारांत 4 दिसांचें जिवीत मोगाचें न्हू आज जसो फाल्यां सांगेवन गुत्त ना मोगाचें न्हू ह्या जिबेंतली वा ह्या तोंडांतली बाई सरता ती उतरां पाड जावन शिरापाची उतरां जावन हेरांची जिवीत नाच करच्या बदलाक हेरांक एक जिवीत दिवची हेरांची जिवीत बांदून हाडची हेरांचें जिवीत संतोश भरीत करची हेरांचें जिवीत बरें करची जर तर उतरां म्हज्या आनी तुज्या तोंडांतल्यान भायर आयलें जाल्यार कितलें बागी मोगाचें न्हू एक घडी आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया जावंक बरो थोडे फावटी सुकोवन येतात येना म्हणना आमी मनशा स्वभावाची मोगाचें न्हू एक घडी आमकां विचारया म्हज्या तोंडांतल्यान मस्त उतरां बरीं येतात गी वा मस्त उतरां पाड येतात म्हज्या तोंडांतल्यान मस्त उतरां आशिर्वादाची येतात गी वा म्हज्या तोंडांतल्यान मस्त उतरां शिरापाची येतात म्हज्या तोंडांतल्यान मस्त उतरां बेस्तावची उतरां येतात गी म्हज्या तोंडांतल्यान मस्त उतरां धैर्य दिवची उतरां येतात म्हज्या तोंडांतल्यान मस्त उतरां आनी एकल्या जिवी दिवची उतरां गी वा म्हज्या तोंडांतल्यान बायसाची उतरां आनी एकल्याक नास करची उतरां मोगाचें न्हू थोडे फावटी हांवें पळयलां फिरगजांनी मिटींग आसतना बरें एक्की तोंडांतल्यान भायर येवन नकारात्मक नेगेटीव कितलेंय भायर येता की मस्त फावटी हांवें सांगचें आसा पयलें कितें बरें जालें सांगया कितें बरें आसलें सांगया इतलें सांगले उपरांत सुरवात करतना पडत तें सोमानातलें हें सोमानातलें तशें जावना अशें जावना शिवाय बरें इतलें जालां ना कित्याक आमी मस्त बडी नकारात्मक चिंतपाचें जावन नकारात्मक उलोवणें जावन नकारात्मक व्यक्ती जावंक पावता मोगाचें न्हू तेगून आमचें जिवीत सकारात्मक जायचें पॉजिटिविटी आमच्या जिवितान पॉजिटिविटी वाळाचें मोगाचें न्हू दॅट इज इम्पॉर्टंट तें गरजेचें आमचें जिवीत सकारात्मक जायचें जाल्यार सकारात्मक जायत जाल्यार मोगाचें न्हू ह्या जिवितान मस्त समाधान मस्त संतोश आसता आमी सगळ्यांक सांगता बरसूंक शकता मोगाचें न्हू आमचें जिवीत बरें करून आमी बांदून हाडूंक शकता मोगाचें हें सत जाय जाल्यार आमी पळया आमी नेगेटीव चिंतपाचें जाल्यार आमकां हर एक कडेन पळयतना नेगेटीव तर दिसता शिवाय पाडत दिसता शिवाय बरें खंयी दिसना आनी एकलोय पाडत आनी एकलें तें आसलें पुरो पाडत तो कितलें बरें केल्यार तें पाडत तें देखून मोगाचें न्हू आमच्या जिविताचेर नदर घालतना सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू सोमया कडेन आमी मागया म्हाका एक सकारात्मक चिंतपाचो व्यक्ती कर बऱ्या उलोवनाचो व्यक्ती कर पाड उतरां मारीपाक आनी एकलें जें जिवीत नाश करता तसलो व्यक्ती करनाका म्हाका जावं म्हज्या कुटुंबांत जावं म्हज्या वाड्यांत जावं म्हज्या शेजारा जावं म्हज्या बोवारी हांव खंयसर आसा ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत हेरांक जिवीत दिता तसलो एक व्यक्ती जावन जियोंक म्हाका करपा दी म्हूण आमी मागया तरी देखून ह्या घडये त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया मोगाचें न्हू सगळ्यांचो आमी मोग करूंक आसा आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा आमच्या वाड्यान आमच्या बोवारी मनशां आमी अस्कत मोगाचें सगळ्यां उणेपण सगळ्यांत आसा सोडून करता मोगाचें न्हू आमी मनशां सांगात जी येतना सोडून करतात आमी मळबातावन पडोल्ल्यांनी वा धरणीच्या फांदातावन आयिल्ल्यांनी आमी अस्कत सैमांत जल्माल्या पातकी सैमांत जल्माल्या सोडून करचें साज पूण ह्या सगळ्या वेळार जर तर हांव बरें चिंता बरें उलयता बऱ्यो करण्यो आदारता जाल्यार कितलें अपुर्ब्याचें आमचें जिवीत
कितल्या आशिर्वादांनी भरलेलें आमचें जिवीत मोगाचें न्हू. तर असलें जिवीत जिवोवच्या कृपा ह्या घडी आमी मागया. पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया मोगाचें न्हू. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमचें जिवीत भरच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया. सर्वरನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ. ಪಾ ನಂಬರ್ 106. 100 मोगाचें ह्या घडये प्रामाणीकपणान मागया. एक व्हरतो विशय आज आमी नियाळ करचो मोगाचें न्हू. आमचे उलोवणे सारके आसा, आमचे संबंध सारके जातात आनी मस्त बरें आमच्या कुटुंबांत आमच्या बोवारी जाता मोगाचें न्हू. सुमयान आज आमकां आपोवन दिवचें, आमचे उलोवणे सारकें करूंक मोगाचें न्हू. आमची चिंता सारकें जायते आनी तवळ आमचें उलोवणे सारकें जाता, आमचे संबंध सारके जातात, आमचें जिवीत सारकें जाता मोगाचें न्हू. देखून आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा, पवित्र आत्म्याची सगळ्यात गरज आसा. त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बर म्हणून ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ.
ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡವನ್ನೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನ ಹಾಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನ ಹಾಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಕರ್ತರಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಕರ್ತರಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. Alleluia, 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 Jesus, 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 pour out your spirit. Jesus, pour out your spirit on each and every one of us. Jesus, pour out your spirit, Lord Jesus, pour out. Anoint each and every one of us with your spirit. Anoint Jesus, anoint. सुमिया वो तुझा पवित्र हरी एक लेजरी अभिषेक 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 तुझा पवित्र में नमका अभिषेक सुमिया अंत्य हमारी बात बरे मन वालों ने सुमिया देख सब बरी उतरा बोलो बरे मना जीवों का अभिषेक सुमिया हम जी जीव अभिषेक सुमिया हम जी उतरा अभिषेक सुमिया हम जी चिंता अभिषेक सुमिया हम जी जीवित अभिषेक सुमिया touch us Lord Jesus, heal us Lord Jesus, bless us Lord Jesus, anoint us Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Moga bawana ni bainino. Mateus Angel अदे 5 वाक्य 20 आणि 3 आणि 20 आणि 4 असे म्हणता तू वेदी मुखार तुझी कानी बेटोंग वेताना
जर तुझ्या भावाक तुझे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी कानीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत फाटीं येवन तुजी कानीक भेटय. हांगासर तुमी आयकल्या उतरांत तुका तुज्या भावा विरोध कितें आसा जाल्यार न्ही, तुज्या भावाक तुजे विरोध कितें आसा जाल्यार. आतां तशें म्हळ्यार कितें, हांवें कोणायकी दुखयलां, हांवें कोणायकी गायी केल्यात, म्हजे वरवीं कोणायकी बेजार जालां आनी त्या देखून त्या भावाक त्या भयणीक तुजे विरोध कितेंय आसा ताज्या मनांत काळजान म्हणून तुका गोत्ता आसा जाल्यार, कळटा जाल्यार पयलें वच, राजी जा, ताज्या उपरांत फाटीं ये, ताज्या उपरांत तुजी कानीक तूं भेटय. आनी तो वळू ती देवाक मानवता म्हणलें हें वाचप आमकां समजोवंक प्रयत्न करता. मोगाचें न्हू, मस्त बडी आमचें काळीज आनी आमचें जिवीत मोगाचें न्हू दुसरें दुसरें जाता. आमचें काळीज खंय आसता, आमचें जिवीत आनी कितें जावन आसता मोगाचें न्हू. पूण आमी मस्त बरी जावं बरो मागोवंक बरो, मागणें करूंक बरो मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत. त्या देखून हांवें म्हणचें आमच्या जिवितांत आमी कोणायकी दुखयलां, कोणायकी आमचे वरवीं बेजार जालां, त्या देखून त्या भावाच्या भयणीच्या काळजांत म्हजे विरोध कितें आसा, त्या काळजान कितें राग आसा, त्या काळजान कितें मोसोर आसा, त्या काळजान कितें बेजाराय आसा, त्या काळजान कितें दूख आसा जाल्यार हांवें वचून राजी जायचें. जेजू म्हणटा हांवें थाणें न्ही, हांवें एक मेट काडूंक जाय, हांवें त्या भावा कडेन त्या भयणी कडेन वचूंक जाय. जावं म्हज्या चिन्नान, म्हज्या उतरान, म्हज्या करण्यान हांवें कितें दुखयलां जाल्यार तें हांवें गायी थांबोवंक हांवें प्रयत्न करचें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ती म्हजी आनी तुजी जबाबदारी म्हणलें जेजू आमकां समजयता. रोमाकारां बरयलें पत्र अध्याय 12 वाक्य 1 आनी 2 अशें म्हणटा, देवान आमचे वयर दाखयलेल्या व्हड काकोलतीचो उगडास कान हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. देवान आमचें तें काकोलत दाखयलां. देव आमचे अरियेकले तें काकोलदार, ताजी काकोलत वाळल्ल्यान आज आमी हांगासर आसा. हें सत. त्या देखून सांबावलो म्हणटा तें देवान आमचे वयर काकोल दाखयलेल्या व्हड काकोलीचो उगडास कान हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. हें जावं तुमच्या आत्मीक बलिदान, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं तवळ देवाची खुशी तुमी सोदून काडूंक शकतल्यात. तेलगू मोगाचें न्हू, संवसाराची रीत कितें, संवसाराची रीत पारीकपण, संवसाराची रीत द्वेश, संवसाराची रीत क्रोध, संवसाराची रीत नाश करची. पूण आमी जेजू सांबावलो म्हणटा संवसाराची रीत आदारी नाकात, संवसाराची रीत आदारी नाकात. तुमकां सुद्दां तुमी देवाक समर्पण दिजय, तुमच्या आत्मीक जिविताचें बलिदान तुमी भेटोवंक जाय आनी तुमची मनां नवी जावं म्हणटा म्हाका. तारी करून आमची काळजां मनां नवी जावंक जाय. तशेंच ओजय ह्या प्रवादी पोरण्या सोल्ल्यांत अध्याय 6 वाक्य 6 म्हणटा, म्हाका जाय मोग न्हय यज्ञ, देवाची वळख न्हय ओम बाली. परतून हांवें म्हणटा म्हाका जाय मोग न्हय यज्ञ, देवाची वळख न्हय ओम बाली, न्हय ओम बाली. तेरगून मोगाचें न्हू, देवाक जाय आमचें जिवीत, आमचें जिविताचें बलिदान मोगाचें न्हू. आनी कसलें बलिदान देवाक नाका, पयलें आमचें जिविताचें बलिदान आमी भेटोवंक जाय देवाक. तेरगून आमी कोणाय तें राग मोसोर द्वेश न्हय, आमी कोणायकी दुखोवचें न्हय. तेरगून मोगाचें न्हू, आमचें जिवीत संवसाराचें जिवीत न्हय, आमचें जिवीत नवें परिवर्तन जाल्लें जिवीत आमचें जाय जाय म्हणलें आमकां हांगासर समजोवंक प्रयत्न करता. तशें एब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 13 वाक्य 16 म्हणटा, हेरांक बरें करूंक आनी दान भरून दिवंक विसार नाकात. असलीं बलिदानां देवाक मानवतात, बरें करूंक दान धरून दिवंक विसार नाकात. असलीं बलिदानां देवाक मानवतात. तर मोगाचें न्हू, त्या सुमयाचें रगत आमचेर वाळोवन दी, ते सुमयाचें रगत आमची काळजां मनां नितळ निर्मळ करून दी, ते सुमयाचें रगत आमचें मन परिवर्तन करून दी. सुमयाचें तें रगत संवसाराची रीत सांडून सर्गीची रीत धरूंक आदार जावं दी. सुमयाचें रगत, अमोलीक रगत आमकां बळ भलायकी दिवं दी म्हूण आमी मागया आनी म्हणया, तुजें रगत सोमया
म्हज्या कुडीन वाळून दी. पान नंबर 120 हें गीत आमी गावन आमकांच ते जेजूक आमी समर्पण करया. ते जेजूचे अमोलीक रगत आमचे सारय सोमया, पवित्र तुजें रगत म्हजें शेनाय सोमया म्हण, आनी म्हजी सक्कड पाताक दोन काडतात जालें तें रगत, वायट संगते विरोध झुजतात जाल्यार रगत बरें उलोवंक तें रगत म्हजेर वालय सोमया म्हण त्या सोमया कडेन आमी मागया. सक्कड आमी उबे रावया मोगाचें न्हू. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुझे रगत सोम्या आत्म्या ताण बागयता, तुझे रगत सोम्या पाताक धुवन तें काडटा, नितळ निर्मळ म्हाका करता. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुझे रगत सोम्या आत्म्या ताण बागयता, तुझे रगत सोम्या पाताक धुवन तें काडटा, नितळ निर्मळ म्हाका करता. अमोलीक तें रगत सोम्या मुझे सार, अमोलीक तें रगत सोम्या मुझे सार. पवित्र तुझे रगत सोम्या मुझे शेन, पवित्र तुझे रगत सोम्या मुझे शेन. तुझे रगत दुस्मनांत सुडका दिता, तुझे रगत सोम्या नव्या जिवान भरता, तुझे रगत जिने झुजान जैत लावयता, म्हजें रक्षण सदांच करता. असल्या अमोलीक रक्तान तेलाय म्हाका सोम्या, त्या पवित्र रक्तान नितळ तुका सोम्या म्हणून त्या सोम्या कडेन मागया. कुर्सार वाळिल्लें तेच रगत आमच्या कुडींत, आमच्या कुडीच्या शिराशिरांनी तकलेतावन पायाच्या त्या निमाण्या बोटा पर्यंत वाळून दी म्हणून आमचे जिवीत त्या सोम्याक समर्पण कर. ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू. तुझे रगत दुस्मानांत सुडका दिता, तुझे रगत सोम्या नव्या जिवान भरता, तुझे रगत जिने सुजान सैत लाभयता, म्हजे रक्षण सदां करता. तुझे रगत दुस्मानांत सुडका दिता, तुझे रगत सोम्या नव्या जिवान भरता, तुझे रगत सोम्या जिनेक सैत लाभयता, तुझे रक्षण सदां करता. अमोलीक त्या रगता तेलाय म्हाका सोमिया, अमोलीक त्या रगता तेलाय म्हाका सोमिया. पवित्र त्या रगता नितळ तुका सोमिया, पवित्र त्या रगता नितळ तुका सोमिया. Alleluia, Alleluia, praise you Jesus. Alleluia, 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 Alleluia.
Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 एक गडीभर आमची दिश्ट त्या कुर्सार तावन आमचेर दिश्ट लावच्या सोम्याक नियाळन त्या उंड्याचेर आमी कंसवया. सोमी तुका आनी म्हाका पळयवन आसा आमची काळजां ताचे सरशीन येवच्याक तो आशेवन आसा. आपली काकुळतीची दिश्ट आमा सुमेस्तांचेर घालन आमकां तो रक्षण दिवच्याक आपले समाधान वाणच्याक बरे भलायकेन आमकां भरच्याक आनी ताचे दैवीक हजरपणांत आमी जियोंक आमकां कुरपा दिवच्या पासत तो आमा सुमेस्तांक ताच्या लागीं आपोवन आसा. म्हजें काळीस सोम्यातय आसा गी. हांव सोम्यातावन पयस आसा जाल्यार ह्या घडये सोम्याक काळजांतावन बगसाणें मागोन सोम्या तुजो सांगात हांव आशेता म्हणून आमकां आमी सोम्या मुखार खाली करना. ताचें दैवीक सांगात आनी हजरपण बगूंक सोम्याक आमी उलो मारया. सोम्या म्हाका आपड. सोम्या म्हाका तुज्या सक्तेन बर. म्हजें काळीस परिवर्तन कर. म्हज्या काळजान तुजी वस्ती कर. म्हजे थंय आसचे पत्की सैबाचे हर एक थाळणी आनी म्हज्या जिवितांत रोमन गेल्लीं पाळां हुमटून काड. संपूर्ण म्हाका तुज्या पवित्र रक्तान धुवन नितळ केल्लो परिशुद्ध आत्मो जावन मारपाड कर सोम्या. आपड म्हाका सोम्या. संपूर्ण तरान हांवें तुजो पाटलाव करूंक म्हाका तुज्या सत्तेन तूं व्हड म्हण मागता. काळजांत रावोंक आयल्या मोगाळ जेजू मुच्या तुका हांव वंदिता. तुजी स्तुती गायता. काळजांत रावोंक आयल्या मोगाळ जेजू मोच्या तुका हांव वंदिता. तुजी स्तुती गायता. समर्पण करता सोम्या. आमच्या या मिनिस्ट्रीक सेवा दिवंक येवच्या ह्या जाकांक तुज्या हातान. सोम्या जेजू आपलो जन्मदिवस आचरसूंच्या ह्या संदर्भार तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन माग सोम्या. तांच्या जिवितांत अद्भुतां पळोवंक आनी अद्भुतां करूंक
तू तांकां आशीर्वादीत कर सोम्या हर एक तांचे मेट तुझ्या मेटा संगी काडूंक सोम्या तू तांचो सांगाती जावन तांचे सांगाता राव सोम्या हर एक घडी तुझ्या दैविक आदाराची जावन तांकां तू लाभय सोम्या तांच्या विरोधींचे हर एक दुष्ट शक्तींचे आयुध खंयचेय समस्ये खंयचेय तराचे ते जावंक पुरो सोम्या मध्यस्थ जावन तू रावून मोड न घालना तुझे मिसांव सुफळ करच्या कामांत तांकां तू फुडें चलोवन व्हर सोम्या हर एक तराचे आशीर्वादां दैहिक मानसिक आणि आत्मिक तरान तू तांकां भर सोम्या आणि तुझ्या सेवेचे बळादी खातीर जावन निरंतरतानी आत्म्याच्या तरणाटपणान भरलेले गरुडा बरी तरणाटपण आत्म्याच्या तरणाटपणान आणि कुडीच्या तरणाटपणान भरून तुझी सेवा करूंक तांकां तू आशीर्वाद से म्हण मागता हांव हालेलुया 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 शेखरा बरा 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 बा हालेलुया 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 तुझे संगी रावता तुझे संगी चलता तुझे सवय मेटा काढता तुझी उतरां पाळता तुझे थंयची येता जेजू तुजो हांव मोग करता तुझे संगी रावता तुझे संगी चलता तुझे सवय मेटा काढता तुझी उतरां पाळता तुझे थंयची येता जेजू तुजो हांव मोग करता सोम्या जेजू समर्पण करता हांव हर एका पिडेस्ताक तुझ्या हाती सोम्या जेजू जो कोण पिडेस्त हांगासर आसात तांचेर तुझे आशीर्वाद घाल सोम्या गुण करची तुझी सकत तांचेर वळोनी सोम्या आणि जो कोण हेरां खातीर मागणे भेटोवन आसात तांचे मागणे तू स्वीकार कर सोम्या हर एकल्याचे तुझी पवित्र सकत वाळोवन तांची पिडा गुण जावंक आणि तुका एक बळादीक साक्षी जावन ताणी जियेवंक सोम्या जेजू तुझ्या गुण करच्या सक्तेन हर एकल्याक आपड म्हण मागता हांव हालेलुया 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 Heal them, Lord Jesus. May your mighty healings take place, Lord Jesus. May your mighty healings take place. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Touch, heal, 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 heal. Jesus, healer, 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 hallelujah, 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 hallelujah. मुसो केलो या संसारा कैलो मुझे खातीर बली सालो रगत वारयली म्हजी पातकां धुली नव्या जिवान म्हाका भरलो मगळा सोम्या समर्पण करता हांव शालम प्रेयर मिनिस्ट्री खातीर सेवा दिवच्या हर एकल्याक तुझ्या हाती सोम्या जेजू तांची सेवा तू स्वीकार करना सोम्या तुझ्या दैविक आशीर्वादांनी तांकां भर सोम्या तशेंच हांगासर मागण्याक हजर जावच्या हर एकल्याक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन अभिषेक करना तांच्या जीवनात कितें तांकां गरज आसा तें सर्व लाभोवन मोकळा सोम्या तांचे कश्ट परिहार कर आणि तांकां संतोषान समाधानेन बऱ्या भलायकेन आणि सर तराच्या दैविक हजरपणात करसूंक आणि तुझ्या आश्रयान जियोंक तू बागला बाई म्हण मागता हांव
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, bless each and every one of them. Jesus, bless them, Lord. Bless them, Lord. Touch them, Lord. Be with them, Lord. Jesus. Guide them, protect them, Lord. Jesus. Lead them, Lord. Jesus. Be with them, Lord. Jesus. Bless them abundantly, Lord. Jesus. Bless them, Lord. Jesus. Bless them abundantly. Bless them, Lord. Jesus. Bless them, bless them. Hallelujah, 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 hallelujah. मकाळा सोम्या पक्षी किरण जाल्ली रेतेर बऱ्या तरान मांडून हाडूंक तुवें दिल्ल्या सर तराच्या आदारा खातीर सोम्या जेजू आमी तुका अर्गां दिता आनी मुखल्या दिसांनी चड आनी चड मागण्याच्या स्पिरितान बरोवन तुजी सुवार्ता परगट करूंक हर एकल्याक आमकां आनी थंयसर हजर जाल्ल्या लोकां थंय परिवर्तन सुडका तांकां मेळोन ताणी सोम्या तुजे थंय लागशिल्लो संबंध जोडूंक आत्मीक तरान ताणी तुजे थंय एक जावन जियेवंक सोम्या जेजू तुजी दैवीक सकत वाळय आनी आशीर्वाद से म्हण मागता हालेलुया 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 Hallelujah. Anoint them, Lord. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah. जेसू हांव तुज्या मोगाक येता सगळ्या काळजान मोग तूं सो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तुमचेकलो सोम्या निर्वे म्हाका जेसू हांव तुज्या मोगाक येता मोगळा सोम्या समर्पण करता आमची पोवीस सभा तुझ्या हातान सोम्या Yes, Lord Jesus. सोम्या जेजू या पोवीस सभेक जाय जाल्ले रक्षण तुला पै सोम्या Yes, Lord Jesus. या पोवीस सभे विरोधींचे हर एक तरेचे वाईट खबरो आणि नानांतो फटकिरो आरोप तू धुवन काढ सोम्या Yes, Lord Jesus. सोम्या जेजू ह्या पोवीस सभेन सेवा करच्या हर एका याजकाक मिशनरींक गवळी बापांक पापसाहेबाक आणि आंतू धर्म भयणींक तशेंच बाबार्थी लोकांक सोम्या जेजू तुझे संरक्षण दिवन Yes, Lord या समर्थी विरोधी येवचे हर एक तराचे दुष्ट शक्तींचे पास सोम्या भावार्थ आचरसूंक आनी पाळूंक आसच्यो अडकळी मोड घालना तू सोम्या मध्यस्थ जावन रावन हर एक तू निवार आनी हर एकल्याक जाय जाल्ले आत्म्याचे आनी कुडीचे रक्षण दिवन फुडें चलय म्हण मागता हांव. Bless Lord Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, anoint your church. Bless your church, Lord. Lead your church. You are the good shepherd of Israel. Lead your church, Lord. Bless abundantly. Be with the house, Lord. Be with the holy. Be with your church, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या आमचे बापा दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या आमचे मोगाळ भवन आणि बहिणीनो सोम्याचे आशीर्वाद आमी घेवंक येता त्यात सोम्या मुखार आमी आसा तो सोम्या आमचो मोग करता आनी ताची एकच एक आशा आमकां हर एकल्यागे बरें करूंक त्या कोडकारान म्हणली उतरां तुका खुशी आसा तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता आनी तक्षण म्हणालो म्हाका खुशी आसा नितळ जा आमकां हर एकल्यागे बरें करून तो खुशी व्हरता तर त्या सोम्याचेर आमी वातेवया त्या सोम्याचेर आमी विश्वास दवरया आमची सर मागणी परत त्या सोम्याच्या पांयान दळाडया आमचे सगळे कुटुंब ताच्या पांयान दळाडया आमच्या कुटुंबांतलो आमचो दादलो आमच्या कुटुंबांतली ती स्त्री पतीन आमच्या कुटुंबांतली भुरगीं बाळां आमच्या कुटुंबांतल्या त्या युवस्थानांक आमच्या कुटुंबांतल्या त्या नव्या खासदार जाल्ल्या त्या खासदारी जोड्यांक आमच्या कुटुंबांत असली मालगडी प्रायवंतां आनी विशेष करून पिडेस्त भावंडां तांचो मिवडास घडया सोम्याच्या पांयान दळाडया सोमी तांकां राखून दी भलायकी दिवन दी बरेपण तांकां सोमी दिवन दी म्हणून आमी मागया आस्पत्रेंत आसल्यांनी मागो सांगला ICUंत आसल्यांनी मागो सांगला ह्या सकट भावंडांक ह्या घडये आमी मागया मागाचे ना परगांवांत आसली आमची भावंडां
तांचे शिकपा खातीर वावरा खातीर जावंक बरो सोमी हर एकल्याक तांकां राखो सांबाळून दी म्हणून मागया मोगाचें न्हू हे आमच्या शालोम प्रेयर मिनिस्ट्रींत वांटेली जावच्या आदार दिवच्या आराधनांत वांटेली जावच्या हर एक भावंडां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू गांवांत पर गांवांत आसलेल्या हर एकल्याक सोमी राखो सांबाळून दी म्हणून मागया हांगासर जायतो त्याग साखरवीस करून ह्या मागण्यांत वांटेली जावच्या सकट भावंडां खातीर आमी मागया तांच्या कुटुंबां खातीर मागया सोमी तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी बेसांवांनी बरोवन दी कितें फुडें पडनासतना सोमी राखून सांबाळून दी म्हणून मागया कोणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां कोणाक मागता म्हणून आमी बसयलां जे कोणाचो उडासाक येता तांचो उडास काडया तांचे खातीर तांचे त्या सवां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू आमकां वैयक्तीक थरान सोमियाच्या पांयांत आमी समर्पण करया आमचे सगळे कश्ट दूख पिडा शिडा आमचे समस्या बेजाराय सगळी सोमियाच्या पांयांत हाडया सोमी आमकां आपडटा सोमी आमकां आशिर्वाद दिता सोमी आमकां गूण करता त्या सोमियाचेर आमी विश्वास दवरया आनी त्या सोमियाचे आशिर्वाद घेवन ताय जावन गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता सांग नामान करूया पूर्वीला त्या रूपा बोतला नव्यो रीती आधार्या सर्वोन बाबाताची बोटिव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्ना एकाच ताऱ्या हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासामी नावार्था आमेन प्रार्थुया येसू मिया जेजू क्रिस्ता ह्या विची सक्रामेंटा घाल तुज्या कश्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडून बल सदांच आमचे दय आमी बगी सर्ग तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तराक आमी मान करूं आमकां दयन फावो कर जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना